मोगाच्यानो आतां आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया. एकलो ग्रेस्त धंदेकार आसलो आनी ताचो धंदो बरो चलतालो, पूण तो सदां दुखी, मतीक शांती ना. दुडू आसा, ग्रेस्तकाय आसा, धंदो बरो चलता, तर तो सुखी ना. देखून तो पयस एका गांवांत राना लागीं एकटो गुरू रावता ताका मेळपाक गेलो. आनी ताणें गुरूक वचून सांगलें आपणाची परिस्थिती. आनी म्हज्या जिवितांत खुशालकाय ना, आतां खुशालकाय जोडूंक हांवें कितें करूंक जाय? तेन्ना गुरू ताका म्हणटा, बरें, तूं फाल्यां ह्याच वेळार ये, हांव तुका जाप दितां. हाका मातशें अजाप दिसलें, अरे गुरू म्हाका फाल्यां कित्याक आपयता? आज सांगूं जाता आसलें न्ही, पूण गुरूक तशें विचारूंक जाता, कित्याक तो व्हड मनीस. बरें म्हणालो आनी तो फाटीं घरा आयलो. दुसऱ्या दिसा तो परत्यान त्या गुरूक मेळूंक गेलो. तो वेताना गुरू ताचे झोपडे भायर गुरू एका ल्हान कोमटेंत रावतालो. थंय कितें तरी सोदता आनी वो गेलो आनी ताणें गुरूक विचारलें, कितें सोदतात तुमी? तेन्ना गुरू म्हणटा, म्हजी एक मुदी आसली ती सांडल्या, ती हांव सोदतां. तेन्ना वोय गुरू सांगता, थंय जमनीर सगळें मातयेन सोदता, दोगांकूय मेळ्ळी ना. तेन्ना वो ग्रेस्त मनीस गुरूक विचारता, ही मुदी तुमी हांगाच सांडल्या? गुरू म्हणटा, ना. तर खंय सांडली तुमी ती मुदी? घरांत. आनी तो गुरूक म्हणटा, तर घरांत सांडली जाल्यार तुमी थंय सोदचें सोडून हांगा कित्याक सोदतात? गुरू म्हणटा, थंय उजवाड ना, काळोख, देखून हांव हांगा भायर सोदतां. आतां ही काणी त्या गुरून हें मुद्दाम केलें ह्या ग्रेस्त मनशाक ताच्या मोतीक उजवाड दिवंक हें ताणें केलें. मागीर गुरू ताका म्हणटा, तूं खुशालकाय सोदून म्हजे लागीं आयलाय. खुशालकाय सोदून भायर वयची गरज ना, आनी ती भायर तशी मेळना, ती दुडू दिवन मेळना, कोणाला तशी मेळना. खुशालकाय तुजे भितरूच आसा, ती तुवें सोदपाक जाय. आमी कितें करता? खुशालकाय भायल्या वस्तूंनी, संवसारी वस्तूंनी सोदता. देखीक पळया, जाचे लागीं एक टू व्हिलर ना, तो मातसो दुखी जाता. पळय शेजाऱ्या कडेन आसा, सगळ्यां कडेन टू व्हिलर आसा, म्हज्या कडेन टू व्हिलर ना, म्हणून तो एक टू व्हिलर हाडटा, स्कूटर हाडटा, बरो खुशाल जाता. पूण ती खुशालकाय चड दीस रावना. मागीर ताका दिसता, हें कितें स्कूटर, ती अस्तोऱ्यांनी सोडपाची, मोटरसायकल आसूंक नाका, ती बरी दिसता. मागीर तो आनी दुडू एकठांय करून मोटरसायकल हाडटा. आतां ताका बरें दिसता, आपूण आतां मोटरसायकलीचेर वता म्हणून. पूण ती खुशालकाय चड दीस उरना. मागीर ताका दिसता, ह्या मोटरसायकलीचेर म्हाका म्हजी घरकान्नी वचोता. आतां भुरगीं आसात, दोगां भुरग्यांक, तीं कशीं येतलीं? आनी वत आनी पावस, म्हणून तो मागीर एक फोर व्हिलर हाडटा. मागीर एकदम खुशाल, आतां गाडी मेळ्ळी ना. मागीर तो पळयता, दुसऱ्या कडेन काय बऱ्यो बऱ्यो गाडी आसा, एर कंडिशनाच्यो लेटेस्ट गाडयो आसा. म्हजे कडेन ही कसली, ही सादी गाडी. म्हूण ती गाडी हाडूंक तो हें करता आनी ती हाडटा. आनी मागीर खुशाल ना, कित्याक आनी एकट्यान ताज्या परस बरी गाडी हाडला. म्हणजे मनीस दुख्खी कित्याक जाता? तो सदांच आपणाची कंपॅरिजन दुसऱ्यां कडेन करता. आनी खुशालकाय संवसारी वस्तूंनी मेळपाक थंय हांगा धांवता. तांतल्यान खरी खुशालकाय येना. जें कितें तुका देवान दिलां
तातूंत तूं खुशाल राव. तुजो रंग, तुजें शिकप, तुजी गिरेस्तकाय, तुजें कुटूंब, तुजो गांव खंयचोय जावं, तूं खुशाल राव. दुसऱ्यां कडेन तुजी सर करूं नाका. सर केलें म्हणटच तूं दुखी जाताय आनी मागीर तांची तुका नसाय जाता. मागीर तुका तांचो राग येता. आनी तेन्ना कितें जाता, राग आयलो म्हणटच खुशालकाय वता. आनी गर्वाक लागूनय एक एक मनशां कडेन खुशालकाय ना. आतां खूब दुडू आसले मनीस खुशाल आसतात अशें म्हणूंक जायना, कित्याक तांचे कडेन गर्व आसता. म्हजे कडेन दुडू आसा, भांगर आसा, भाटां आसा अशें कितें. पूण तें कितें कोण व्हरतलो काय ना न्ही. म्हणटच खरी खुशालकाय आमकां आमचे भितरूच आसा, ती आमी सोदून काडूंक जाय. आनी हांगासर आमकां आध्यात्मिकता, स्पिरिच्युएलिटी खूब उपकारा पडटा. विधी न्हय, आध्यात्मिकता. तूं जेन्ना एक धर्मग्रंथ वाचताय, तांतलीं वाक्यां तुका काळजाक लागतात आनी तुका भितरली खुशालकाय मेळटा. तूं ध्यान करताय तेन्ना तुका भितरली खुशालकाय मेळटा. तूं बरें एक संगीत आयकताय, तुका मेळटा. तूं बरें एक पुस्तक वाचताय, तुका भितरली खुशालकाय मेळटा. तूं सैमात भोवंक वेताय, दोंगरार वेताय, दर्या कडेन वेताय, न्हंय कडेन वेताय, बागेंत वेताय, सैम पळयताय, तुका खरी खुशालकाय मेळूंक शकता. म्हणजे खुशालकाय दुडू दिवनूच मेळना आनी दुडू दिल्यारय ती मेळना. म्हणजे खरी खुशालकाय आमी आमचे भितरूच सोदची पडटा पयलीं, आनी मागीर आमच्या भोंवारी जें आमचें वातावरण आसा तांतल्यानी खुशालकाय मनशां थंय येवं येता आनी ती वाडूं येता. म्हणटच आमी सदांच खुशालकायेन जियोवया, हेरांकूय खुशाल करुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.